pointing out, and then afterwards it can be on a complaint, it can be on a motion in the House, and therefore it goes to this, and thereupon the member shall read his complaint as well, documents. Kitak, even to charge anybody, whether it's in a house of contempt or any case, you have to give copy of the complaint. Speaker sir, he should be able to reply. आम्ही स्पीकर सर खंयसरूच ताका हावजान सॉरी माग म्हणना आम्ही कांयच म्हणना. They are demanding. काल मुठा तू apologize कर. आम्ही सर No one can say, tell me to say sorry. आतली पळय नाका. Apologize. स्पीकर सर हाज्या पयली विषय. Sir, I am just making a point. स्पीकर सर हाज्याय पयली विषय फॉयरान वचून निभावले आसा. हाज्याय पयली विषय जाल्या ह्या हावजात. See, he may be wrong. We are not saying. ह्याच्याय पयली Question is, ऑनरेबल मेंबराक खबर आसा हाज्याय पयली फॉयरान वचून अपोजिशन लीडर आणि विषय जाल्लो आसा. Speaker sir, I just want to make a point. Mashi, एक minute. What the chief minister wants, or I think because it is the speaker, एक minute. Because it is on the speaker. Baba Venzi, can you just 1 minute? It is because of the speaker, chief minister कित म्हणटा. Even भितरोसन देखो ते settle कर, आम problem ना. Even तुम बोयसान तुम settle कर. Chief, what I have heard, what chief minister is speaking. I may be wrong. But correct me if I am wrong. But what I said, what he is saying, since it's the At speaker, least what is the एक minute. What he is saying, तुम भितरो साइन जाय settle करे. कोणता no issue का बघले. Select committee ओ तुगेले. Privilege committee ओ कितें घालपा ना काम का. One second. He respects the member. तेका लागून chief minister म्हणला. But sir, so like whatever it is. The motion is already moved. What we are saying, since समज तरी तेसकोन भितर फॉयरान सेटल करपा आसलें ते प्रिविलेज मोशन हाडसूं पयलें तुम म्हाका इंचार पासलें फॉयरान बसून आमी सेटल कोता आसलें. आतां तुम हाडून हिंगा. सो लेट इट फॉलो द प्रोसिजर. यू सेंड इट. If I am wrong, if I am guilty, whatever action you say, I am ready to do it. But let it go to the proper procedure. No, आतां हाड तुम हाडसूं पयलें म्हाका सांगिल्लें जाल्यार हांव तुगे फॉयरान हांव सेटल कोता आसलो. सारकें ना. तूं आतां तुम हाडटाय हिंगा फ्लोरार हाडटाय म्हाका सांगता. तुम्ही म्हणलें तर एक म्हजो वैयक्तीक आसलो. What I am saying now, since you all have already presented here, you have already presented on the floor of the house. What I am saying, you follow the procedure. Otherwise, it will become this. हे आज कोते हाले पोतून हाडले तुका हाल आनी कोणी कितें म्हणटलो हाल फॉयर. स्पीकर सर परत एक सांगता मोशन तो मांडपाक फक्त उबो रावल्लो. तुम्ही खंयसरूच कॉल करूंक ना. तुम्ही कॉल करूंक ना. मोशन मूव करूंक ना. Speaker sir, it is the right of the speaker to interrupt the constitution and rules, and so far as the house is concerned. Interrupt करतात. You cannot interrupt. You all are interrupting the constitution. This is mob justice. Speaker sir, 37 आहा आणि दिमी मार म्हणतात तुम्ही. Speaker sir, ruling दी मरे ruling दी Speaker sir, Speaker sir, now why are you disrupting the house? Ruling दी गोंयची जनतेक क्वेश्चन हांवें ती घेवपा जाय. चलचे ना. So you tell leave it to the committee. Let Speaker sir, तो हे सांगू शकना. हे सरळ आसा. Speaker sir, being the leader of house आणि ड्यू रिस्पेक्ट टू युअर चेअर, ऑपोजिशन लिडरान ज्या पद्धतीन विषय मांडला, एक गजाल की हाऊस कॉल केल्या उपरांत खरें म्हणजे कोणीच हावजातलो मेंबर तर सोड, भायल्यांनी सुद्दां प्रेस मिडियांनी सुद्दां तुमचेर उलोवणुजो. हाज्या पयलीं कितलेशेच फावटी प्रेसिडेंट्स आसा की पेपरांच्या संपादकाक सुद्दां हाडून समोर उबो केला. सगळ्या जाणांक खबर आसा. कदाचित हाज्याय पयलीं अश्यो प्रेसिडेंट्स जाल्या तर ती तितको रिस्पेक्ट त्या चेअराक आसा, तितको रिस्पेक्ट ह्या ऑगस्ट हावजाक आसा. By considering the Yuri statement, by considering the Vijay statement, फक्त इतकेच आमी मेजॉरिटीन आसा म्हणून आमी खंयसरूच कोणाक सॉरी माग म्हणना. हांव परत एक सांगता, आमी जरी मायनॉरिटी म्हणजे कितलेय जरी असले सुद्दां आसत जाल्यार स्वताच फील जावपाक जाय आनी ह्या हावजाचोय रिस्पेक्ट दवरपाक जाय अशें आमकां सदांच दिसता. आमकां ह्या हावजाचो वेळ वाया घालोवपाचो आमकां खंयसरूच क्वेश्चनावर पोस्टपोन करपाचें ना. म्हणून तर आमी हावज 18 दीस दवरले आणि ते सगळें कन्सिडर करून म्हणजे विजयाचो स्टेटमेंट आणि युरी हेणे कन्सिडर करून आमी हो विशय हांगा सोंपयता. पण एक गजाल लक्षांत दवरची की हाज्या फुडें कोणीय म्हणजे हांव आतांच म्हणना, इन फ्युचर सुद्दां आमी सदांच कितें आमी रुलिंगान आसतले अशें म्हणना, सदांच हांगा आसतले थंय वयता, थंय आसतले हांगा येता. बट ड्यू रिस्पेक्ट ह्या तुमच्या चेअराक जो आसा पळय न्ही हो सदांच रिस्पेक्ट हाज्याय फुडें येवपी मेंबरांनी दवरचो. हो ही मेसेज सगळ्या पर्यंत वचपाक जाय. सबंद गोंयच्या लोकांच्या मदीं ही मेसेज वचपाक जाय. कारण हाऊस कॉल केल्या उपरांत सुद्दां
म्हणजे शेवटी द प्रॉपर्टी ऑफ द हाऊस जो क्वेश्चन मांडटा रेजोल्युशन मांडटा इट इज अप टू यू कितें घेवप आनी कितें ना हो सगळो रायट्स तुमचो आसा 309 प्रमाणे त्या खातीर खंयचोय जाय तें रेजोल्युशन तुमी भायरूय उडोवंक शकता आनी कोणाक दिसलें जाल्यार तो हावजानूच उलोवंक शकता भायर उलोवंक शकना शेवटी त्या खातीर म्हणजे क्वेश्चन्स आसत रेजोल्युशन आसत किंवा कितें तुमकां कोणूच क्वेश्चन करूंक शकना आनी कोणी क्वेश्चन करचें न्ही ह्यान फुडें अशें म्हाका दिसता ही मॅसेज सगळ्यांच्या पर्यंत वचूंक जाय नवीन MLAंकूय हें कळपाक जाय खबर आसपाक जाय लोकांच्या पर्यंतूय वचूंक जाय शेवटी इट इज अ युअर प्रॉपर्टी टू कितें बिझनेस घेवचो आनी कितें ना वो तुमी ठरयता सदांच ताच्या खातीर हांव बाय कन्सिडरींग देर स्टेटमेंट हाज्या फुडें मात अशें जावचें न्ही हांव इतकें सांगतान सोंपयता